ऑल ओव्हर इंडिया आयज आमी ईद उल फित्र मनयतात। ईद उल फित्र जे आसा ते आमचे हजाचे म्हयन्यान करतात। हे म्हयन्यान सगळे आमचे मुस्लिम भाव जे कोणा कडेन जाता ते हजाक वता आनी हज आमचे 5 पिलर्स ऑफ इस्लामान जे आमचे हितून फर्ज आसता तेतून 5th पिलर आसा हज। आनी हो म्हयनो आमचे खातीर खूब एक व्हडलो म्हयनो कसो। लोक आमचे हजाक वयता आनी हेच म्हयन्यान आमची ईदाची आयज नमाज आसतली। नमाजा उपरांत आमचे सगळे भाव एकामेकाक वीश करतले। सगळे आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव आमी एक जावन आयज ईद सेलिब्रेट करतले ऑल ओव्हर गोवा। आनी हेजे उपरांत आमची कुर्बानी आसतली। आमचे मस्जिदान आनी आमचे वास्कोकार सगळे मेळून ईदाची हे केली नमाज जातली सकाळी। आनी आमी सगळे गोंयकारांक जावन आमचे हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव सगळ्यांचे गोंयकार तांकां सगळ्यांक आमी ईदाची उर्मीत परबी दिवपाक सोदतात आनी म्हणपाक सोदतात की एक मॅसेज दिवंक सोदतात की आमी सगळे मेळून वचपाक जाय। आमकां जातपात आसूंक जायना। जे भाशेन आमी ईद प्रत्येक घरान आमचे नेबर्स जावं आमचे शेजारी सगळे आमच्या घरान ईदाक येतात। आमी दिवाळेक जावं क्रिसमसाक तेंगेर वयतात ते भाशेन अशें आमी मेळून आसूंक जाय। आनी हांव एक आमच्या गोंयकारांक दिवंक सोदता मुस्लीम जे गव्हर्मेंटान आमकां सांगलां जे भाशेन एक रेजोल्यूशन आसा की जे बकरीद दितात ती कुर्बानी दितात ती आमचे घरा कडेन फक्त बोकडे आमी आसा जाल्यार आमी कातरप आनी अगेन्स्ट आमी हें काम करचें न्हू जे भाशेन दुसऱ्यांक त्रास जावचे या गव्हर्मेंटाक त्रास जावचो या आमचे बाकीचे आमची कम्युनिटीक त्रास जावचे अशें आमी हें करचें न्हू अशें आमी एक परबी दिवंक सोदतात सगळ्यांक बऱ्यांतली बरी ईद जायची आनी बरी आमी खुशालमंद रावची अशी।